आम्ही एक रिपोर्ट केल्लो की GCZMA मुखार 1 वर्स 11 म्हयने ह्या स्ट्रक्चराचेर हियरिंग चालू आसा. 1 वर्स 11 म्हयने म्हणजे ऑलमोस्ट 2 वर्सां घेवन CZMAचे जो चेअरमॅन तेन्ना आसलो अरुण कुमार मिश्रा IAS ऑफिसर आसलो. तेणी सांगलें हें आमच्या ज्युरिडिक्शनान येना. ताका लागली 2 वर्सां सांगपाक हें ज्युरिडिक्शन येना. तेणी खंयचे तरी ते सद्या ते स्टेटस पयला, झोन पयला आनी सांगलां आसलें आपल्या येना म्हणून. आयचो रिपोर्ट कितें म्हणटा जो गव्हर्मेंटान रिलीज केला की टायमारू अशें कायदे नासले आनी आतां अशें कायदे ना जे उदकान स्ट्रक्चर बांदून दिता. सो ही जागा CRZांतल्यान भायर स्ट्रक्चर बांदूंकूच शकना. हय. सो ही गजाल ते IAS ऑफिसर तकलेन येवपाक जाय आसली. म्हाज्या अधिकारांतली जागा म्हाज्या अधिकारा क्षेत्रा भितर कशी येना. थंय इन्व्हेस्टिगेशन स्टार्ट जाता. तो आपले येना म्हटलें सोडून दिलो. 13 दिसांनी उजो लागलो. तेणी ऑर्डर दिवन 13 दिसांनी उजो लागलो. 25 जाण सोंपले. म्हणजे आमची सिस्टम कशी चलता पळय आनी हे जे वयर टॉप IAS ऑफिसर सिस्टम अशेला की माय मंकी ऑन युअर बॅक, युअर मंकी ऑन समबडी एल्सीस बॅक. ही परिस्थिती आमकां डायरेक्टर लेवल सस्पेंड जाले ते दिसले. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे ऑफिसर सस्पेंड जाले. सरपंच आनी सेक्रेटरी हे वयर जे बसून हे चुको करता तेंची नांवां प्रेस नोटान तरी दिसना. मेन रिपोर्टान आहा काय ते सुटले हे कळपाक आतां मार्ग ना सध्या. Immediately government is suspending a few officials and करता आनी सेक्रेटरीक हें करता, dismiss करता. Now Pramod, the question is, येद्दो व्हडलो illegality and येद्दी व्हडली illegality, only one person is to be blamed. Why suspension for some and dismissal for only one? येद्दो व्हडलो, when you are talking about 25 people been killed and all, I think that should have been some kind of a more stringent, more harsher kind of an action for the government to justify that yes, we are looking at it very seriously. मॅजिस्ट्रेट इन्क्वायरी जी आसली ती IAS ऑफिसराच्या अंडर आशिल्ली. सो तेणी कितें बरयलां भितर, तेणी कोणाच्या जबानी घेतलेले, कितें कसली इन्व्हेस्टिगेशन केल्या, कितें इन्क्वायरी केल्या, तो सगळो विशय म्हाका दिसता सरकारान तो रिपोर्ट पब्लीक करपाक जाय. तो रिपोर्ट लिपोवन दवरपाचो प्रश्न येवपाक जायना.